आता आमचे देवूळ बांधलेलं आसा. देवूळ दुर्गा देवीचें मंदिर. देवूळ ओपनिंगाचें आसा आनी न्यू मुर्ती स्थापना करता. टोंगा कांबरा भाट आनी सगळ्यांक येवचें अशें विनंती करता. बरे भशेन जावनी म्हणून हांव विनंती करता. खंयची मुर्ती ती? दुर्गा देवी मुर्ती. दुर्गा देवी. आणि खंय म्हटलें खंय स्थापना? टोंगा कांबरा भाट. टंका कामराबाद. हय ताळगांव टोंगा कांबरा भाट. ओके. केन्ना हे आसतले स्थापना? आयच्यान उत्सव सुरू जातले हय. आनी 24 तारखेर देवी स्थापना आसा. 24 तारखेर. हय 24 तारखेर. 24 टायमिंग कितें? सकाळी 9:30. 9च्या उपरांत मूर्ती स्थापना आसतली. ओके. हे वार्षिक प्रोग्राम जाता. स्थापना आता नवीन मूर्ती हाडला आनी स्थापनाचे आमी उत्सव करता. आनी वर्सान वर्स आमचे उत्सव जाता. दुर्गा पुजा जाता. ओके. हे नाचत गाजत त्याच्या खातीर व्हरता. हय नाचत गाजत व्हरता. मूर्ती हाडला म्हणून. नवी मूर्ती हाडला म्हणून.